Hey guys, welcome and welcome back to my channel. So eyes Rawa बंद करता. So eyes देवळान वचपा भायर सरला हांव आनी माय मम्मा. वेट वेट ओके. आतां सद्या आमी वयतली कुंकोलीम खंयचें तरी देवूळ आसा थंय वतली आनी मागीर तिका कितें झारे घेवपा जाय खंय झाडां घालपाक. मागीर तें घेवन आमी कामाक्षी वतली. सो हांव तुमकां दाखयता खंय खंय वयता ती. न्यूज लायला न्यूज लायला. सो नेसली गो ती काय उदू कितली फाटी लागला. नेस गो नेस गो नेस गो. सो हांवें मेळटा गायस कितले वत आयज म्हाका पिंपल येयले. सी पळय कितें दिसता तें पिंपल. सो पळय कितले वत. सो हांवें सनस्क्रीन लायला. सनस्क्रीन इतलो थापला. मागीर माजर दाखयता हांव तुमकां. टायम आसा. जोती घालना आसता वयता. पळय पळय कितें जालो. आवय कितें ओ ना तेंगे नांव बी कांय ना. तें एक माजर आयिल्लें हांगा पयलीं तेका हांवें पोसलें. ओके मागीर म्हाजे बद्दीस ना. तेका हांवें पोसलें आनी मागीर तेणें ही पिलां काडल्या. आतां ही व्हडली जाल्यात. तेंगे नांव बी कांय ना. तेंका हांव नानू कुकू तें म्हणटा. ओ पळय अरे कितें पळय तेका. पळय कसो येयलो तो पळय. ओय म्हाका घास मारनाका न्ही तूं. म्हाका घास मारलो हांगा. तूं म्हाका घास कित्याक मारलो रे. आं कसलो घास मारलो खबर हांगा. बाय बाय म्हण. बाय बाय म्हण. बाय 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 बाय. ओय मागे बा सोन्या कसता. सोड सोड सोड. कॉल करतलो. तुम्हाला सोनी दाखयता. स्टडी पळय येयलो. पळया मागीर कुर्ता चिकला करनाका. पयलीं सांगता हांव तुका. ना वेट दिस इज आर डॉग. स्टडी हे पळय दुसरी दाखयता. म्याव हे पळय. पळय पयलें तो बरो. हें आय गेस एकटें कोण तरी प्रेग्नंट हांवें तुटलें. सो हांव वयता. घाम येतलो. झगड नाका. मग तेणें कसलो घास मारलो हांगा आनी हांगा घास मारलो. अशें जाता आमगे. चड वत पळय येयली म्हाज्या फाटल्यान. तो एकटो खंय तर. ती बायल दिसता. येता सवकास. सो हांव रावा तरी पांय तरी दिवपा दी हांगा. आपूण पयलीं हय म्याव न्ही. ती म्हाका घास मारलो तो पुरो. कसलो दुखलो म्हाका तो घास. आतां तुमी खंय येता. तो घरा भितर येता. तुगड्या पडटलें तुमी.
पप्पा दुसरे गेलो. ओके. भितर आयला भितर. होय आदूत तारा पळय पळय सगळीं भितर वांगडाच. हे तुमकां खबर हा वो परफ्यूम तितलो बरो ना. तितलो म्हणल्यार लायक हांवें तो बरो वास बीन येतलो असो म्हणून चिंतून हांवें केंस बांदला. आतां वाऱ्यार हें जातलें न्ही म्हणून तितलो सारको बरो ना. बट लायक आसा तितलो हें ना. बट बरो खंयचो जाणा तो वो ब्लू लेडी. वेट वो इतलो बेस्ट वास येता हेका. कितलो 250 इतलो परत मारून दिसता. बट तेजो वास उरता 2-3 दीस बीन मागीर वयता. सो आतां हांव चेर मारता आनी भायर सरता. शीट वेट आसून तूं असोच राव हांव मारता. शी तोंडा गेलो अर्दो. चला भायर सरतात. चड मारलो चेर. एक्सेस गो. ओके बस इतलो हें आसलो न्ही. वेट कित तरी सेटींग आहलें. ओके जालो. आतां भायर सरता आनी फर्स्ट खंय वचपा तें म्हाका खबर आहा. बरें म्हणटलें आपल्या फुडें कितें आयले विचारपा. सांग ही रेनबो दिसता. होय होय कितें जालें तशें कांय ना तें. आनी फर्स्ट कितें सारें ना. फर्स्ट देवळान दिसता आनी मागीर सारें. गायज मागे चॅनल सबस्क्रायब करा. ओके आनी ब्लॉग्स येतले. हे पळय दिसता दिसना. ताजो कलर बरो दिसता. रेड तो हेजो घातिल्लो बगंडी येतो खबर आहा. लोक पळयता बगंडी येतो खबर आहा तो घातिल्लो. आनी तो लायक असो राव वांगडा येता पळय. यो भायर येयनाका रस्त्यार. गायज इती गाय वदोळच्यान थंयच बसून आई पळय. आगो ती हांव येतना वदो कॉलेजींतल्यान क्लासींतल्यान येतना थंयच आशिल्ली. आजुनूय थंयच आहा. पयली तो पप्पा व्हरता. आयज कितली वत आहा खबर आहा. वत हांव तो ट्रान्सफॉर्मर थंय मारला काडून. कोण फाटल्यान तो वचपा जाय आशिल्लें. पळय काटे लागता आशिल्ले. देवळा नांव खबर ना. त्या देवळा नांव खबर ना. सो हांव सेंट मेरीज वयतले. आसूं थंय पावतकीर देवूळ दाखयता. आनी
करून हें करता कोणूय लोक आसल्यार सुद्दां लोकांक इग्नोर करता बट ट्राय करता हांव आतां आनी लोक गेले आनी तें आजून देवूळ मेळना आगो अशें सुद्दां येवपा जाता हांव रोड न्ही दिसता रोड दिसलो कोण पळयताच म्हाका कितें करता काय आतां थंय पावतकीर तुमकां दाखयता देवूळ ती झूम जायना मागीर हेजी कांयच झूम जायना अरे अरे आज आमी देवळां पावलीं तुका दाखयता सांग हांव तुका सांगता गायज हांगली तें देवूळ आहा पळय आतां तें आतां तुवें दिसता उबें रावली तेजे बी म्हाका संतोशी मातीचें श्री संतोशी मातयेचें देवूळ तें म्हणल्यार आमकां लागीं तें म्हणल्यार आमकां खबर नाशिल्लें कितलें लागीं आसा म्हणून देवूळ आनी बरें आसा सगळीं देवूळ बरीं आसतालीं आनी तेंच्यांनी प्रसाद दवरलेलो ओके खीर आनी खीर आनी पुरी तो आसा खिरी आपल्या देवाचो ओके थंय दवरला जायतें आनी तें देवूळ सो आतां आमी फाटल्यान वयतलीं बरें आसा देवशाळ तें बी चलता चलता जाल्यार हें पिता हें पळय फाटल्यान गायज आमी साडी घेवपा येयल्या सांगिल्लें तशें तितलें लायलें गायज मागीर मम्मा न्ही शॉप आसा फुलांचो फुलां साडी घालता आनी कितें करता सो ती घेवपा येयल्या 25 गेली खंय कितले 25 आतां आमकां देवळां पळय क्लाउड्स कितली वत गाडी तो बिजी रोड आनी हांगा कितली वत मारता इतली वत आनी हांव वतां बसलें कित्याक म्हाका खंय गेल्यार हांव उलयना आतां कोण येता हांव व्हिडियो बंद करता ओके मीठ कितलें जाय आमी परत घरा हांवें तुका म्हणलें पळय तें देवळान खंयचें तें देवूळ सांगूं ना हांवें बट चिंतात एरोप्लेन इज गोईंग पळय सारें कित्याक गो तें सारें झाडां घालपाक माडाक माडांक घालपा माड सो तेंकां घालपा हाडला आतां वयता भितर
आनी खबर ना वचपा गो काय आसूं. संडे मॉर्निंग या. सो थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग दीस. म्हाका पयलीं सांगता की त्या देवळांनी या खंय, मागीर हांवें आसूं म्हणलें आतां कित्याक आतां वताच्या जायना म्हाज्यान. कितली वत शी शी कितला. सो गायज ब्लॉग इफ तुमकां लायक जालो जाल्यार लायक शेअर एंड सबस्क्रायब. हांव आनी कित्याक दाखयतलें कांय ना खंयच. बरें भोंवलें तें दाखयलें आनी आतां हात बी धुता ते सगळी मागे जोत्यात हें लागलां सारें काय माती खबर ना कितें लागलां. सो हय तो भितर वयता तें ऑन जातलें पळय. ऑन ऑटो ऑन. सो गेट बंद करपा येता. गेट खंय खंय वचपा जाय. बुतार खंय थंय किता तसलें हांवें बेजार खंय शी बेजार येता म्हाका आयज. बरें गेट गेट हांवें बंद केल्ली आनी हांव भितर गेल्लें आनी म्हाका मम्मान सांगलें तूं गेट बंद केलें. हांवें म्हणलें ना. आतां हांव परत गेट बंद करपा आयलां. गेट बंद आसा आनी ती बीन हांवें केल्ली. हाय गायज थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग दीस व्लॉग. इफ यू ऑल तुमकां इफ व्लॉग आवडलो जाल्यार तुवें कितें तकली दुखता गो. लायक शेअर एंड सबस्क्रायब.